म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट मन की बात कार्यावळींत येवकार. संवसारीक पांवड्यार हो मार्च म्हयनो खूब हालचालींचो आशिल्लो. आदीं कोविडाक लागून पुराय संवसार जायत्या काळा खातीर जायत्या समस्यांतल्यान गेल्लो हें आमकां सगळ्यांक याद आसा. कोरोना संकश्टांतल्यान भायर सरल्या उपरांत संवसार नव्यान प्रगतीच्या मार्गाचेर मुखार वतलो अशी आमी सगळ्यांनी अपेक्षा दवरली. पूण संवसारांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी झुजाची आनी संघर्शाची परिस्थिती निर्माण जायत रावली. सध्या आमच्या शेजारांत म्हयनोभर खर झूज चालू आसा. आमच्या लाखांनी कुटुंबांचे सोयरे ह्या देशांनी रावतात. खास करून आखाती देशांनी काम करतात. आखाती देशांचो हांव खूब उपकारी. ते थंयच्या 1 कोटी परस चड भारतीयांक दरेक तरेची मजत दितात. इश्टानो, सध्या झूज चल्लां तो वाठार आमच्या उर्जा गरजेचें एक मुखेल केंद्र. हाका लागून संवसारभर पेट्रोल आनी डिझेला संबंदी संकश्टाची परिस्थिती निर्माण जावपाक लागल्या. आमच्या जागतीक संबंधांक लागून वेगवेगळ्या देशांतल्यान आमकां मेळपी सहकाराक लागून आनी फाटल्या दशकांत देशान जें बळगें तयार केलां ताका लागून भारत हे परिस्थितीक धाडसान तोंड दिता. इश्टानो, हो निश्चितपणान आव्हानात्मक काळ आसा. आयज मन की बात वरवीं हांव परत एक फावट देशांतल्या सगळ्या लोकांक आवाहन करतां की आमी एकवटीतपणान ह्या आव्हानांतल्यान भायर सरपाक जाय. ह्या विशयाचेर राजकारण करपी लोकांनी ताचेर राजकारण करचें न्हय. ही गजाल 140 कोटी देशवासींच्या हिता कडेन संबंदीत आसा. स्वार्थान भरिल्ल्या राजकारणाक हातूंत सुवात ना. देशांतल्या सगळ्या लोकांनी जागृत रावचें आनी अफवां सावन स्वताक सादूर दवरचें अशें आवाहन हांव करतां. सरकार तुमकां सतत दिता त्या म्हायतीचेर विश्वास दवरात आनी ताचेर आदारून खंयचेंय पावल उखलचें. 140 कोटी लोकांच्या बळग्यान जशें आमी सगळ्या आदल्या संकश्टांक हारयलें, तशें हे खेपे लेगीत आमी सगळे मेळून ह्या कठीण परिस्थितींतल्यान खूब बरे तरेन भायर सरतले असो म्हाका दर खेपे भशेन हे खेपे लेगीत विश्वास आसा. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, भारताचें बळगें ताच्या लाखांनी लोकांत आसा. आयज मन की बात वरवीं देशवासियांच्या जनभागीदारीची भावना दाखोवपी एक यत्न हांव सांगपाक सोदतां. हो यत्न म्हळ्यार ज्ञान भारतम सर्वे, जो आमची व्हड संस्कृताय आनी गिरेस्त दायजा कडेन संबंदीत आसा. देशभर उपलब्ध आशिल्ल्या हातबरपां विशीं म्हायती एकठांय करप हो ताचो हेत. ह्या सर्वेक्षणाक जोडपाचें एक माध्यम म्हळ्यार ज्ञान भारतम ॲप. तुमचे कडेन ताचे विशीं कसलीय हातबरपां वा म्हायती आसल्यार ताचो फोटो ज्ञान भारतम ॲपचेर शेअर करचो. दरेक नोंदी कडेन संबंदीत म्हायती तातूंत जमा करचे पयलीं पुष्टी करपाचें काम सुरू आसा. आतां मेरेन हजारांनी हातबरपां लोकांनी धाडल्यांत हाची म्हाका खोस आसा. देखीक अरुणाचल प्रदेशांतल्या नामसाई हांगाच्या चाओ नंतीसिंग लोकांग जी हांणी ताई लिपींतलीं हातबरपां धाडल्यांत. अमृतसरचो भाव अमित सिंग राणा हाणें गुरमुखी लिपींतलें हातबरप धाडलां. आमची व्हड शीख परंपरे कडेन आनी पंजाबी भाशेक जोडिल्ली ही लिपी. कांय संस्थांनी चुडटांचेर बरयल्लीं हातबरपां दिल्यांत. राजस्थानांतल्या अभय जैन ग्रंथालयान ताम्रपटांचेर बरयल्लीं सामकीं पोन्नी हातबरपां दिल्यांत. त्याच वेळार लडाखच्या हमीस मठान तिबेटांतल्या मोलादीक हातबरपां विशीं म्हायती दिल्या. हांगा थोडींच उदाहरणां दिल्यांत. हें सर्वेक्षण जुनाच्या मध्याक मेरेन चालू आसतलें. तुमच्या सगळ्यां कडेन हांव आवाहन करतां की तुमच्या संस्कृताये कडेन संबंदीत तासां मुखार हाडून धाडून दियात. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, भारत हो संवसारांतलो सगळ्यांत तरणाटो देश. देशांतल्या तरणाट्यांचें बळगें राष्ट्र निर्माणाक मेळटा तेन्ना ताका खूब आदार जाता. राष्ट्र निर्मितीची ही जापसालदारकी पुराय करपाक मेरा युवा भारत म्हळ्यार माय भारत संस्था व्हड भुमिका घेता. ही संस्था देशांतल्या तरणाट्यांक वेगवेगळ्या सकारात्मक कार्यावळींनी जोडटा. हालींच माय भारतान बजेट क्वेस्ट घडोवन हाडलो. अर्थसंकल्पी प्रक्रिया आनी धोरण तयार करपा कडेन देशभरांतल्या तरणाट्यांक जोडप हो ताचो हेत आशिल्लो. हाचे संबंदीत प्रस्नमाची भितर देशभरांतल्या सुमार 12 लाख तरणाट्यांनी वांटो घेतलो.
प्रस्नमाची उपरांत सुमार 1,60,000 सर्तकांक निबंध सर्ती खातीर वेंचून काडले. हातूंतले कांय निबंध वाचपाची संद म्हाका मेळ्ळी. हाचे वयल्यान म्हजे तरणाटे इश्ट देशाचे उदरगतींत योगदान दिवपाक कितले उमेदी आसात तें स्पश्ट जाता. तेलंगणाच्या सुर्यापेटांतल्यान कोटला रघुवीर रेड्डी, उत्तर प्रदेशांतल्या बाराबंकींतल्यान सौरभ बैसवार आनी बिहारांतल्या गोपाळगंजांतल्यान सुमित कुमार हांणी शेतकार कल्याणा संबंदीत विशयांचेर बरप केलां. पंजाबांतल्या मोहाली हांगाच्या आंचल आनी ओडिशाच्या केंद्रपाडा हांगाच्यान ओम प्रकाश रथ हांणी बायलांच्या फुडारपणा खाला उदरगत फुडें व्हरपाचे विचार सांगल्यात. हरियाणाच्या यमुना नगरांतल्या प्रथम ब्रार हाणें बरयलां की ग्रीन अँड क्लीन भारत हो समृद्ध भारताचो मार्ग. हाचे वयल्यान ताचे खोल विचार दिसून येतात. गांवगिऱ्या वाठारांतल्या खेळां प्रतिभेक मुखार हाडपा खातीर चड यत्न करचे अशें दिल्लीचे शंख गुप्ता सुचयतात. आमच्या तरणाट्या सहकाऱ्यांनी कुशळटाय उदरगत आनी सोंपेपणान वेवसाय करपा विशीं आपले विचार सांगल्यात. आपले विचार सांगपी त्या सगळ्या तरणाट्यांची हांव कदर करतां. देशाक मुखार व्हरपाक ह्यो कल्पना खूब म्हत्वाच्यो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हो म्हयनो देशभरांतल्या क्रिकेट मोगी खातीर उमेद आनी उत्साहान भरिल्लो आसा. T20 विश्वचषकांत भारतान इतिहासीक जैत नोंद केलें तेन्ना देशांत सगळे कडेन सुखाचें ल्हार पातळ्ळें. आमच्या पंगडाच्या ह्या अद्भुत यशाचो आमकां सगळ्यांक खूब अभिमान आसा. फाटल्या म्हयन्याच्या निमाणें कर्नाटकांतल्या हुबळी शारांत एक सामकी मनोरंजक मॅच पळोवपाक मेळ्ळी. ही मॅच जिखून जम्मू काश्मीरच्या क्रिकेट पंगडान रणजी ट्रॉफी जिखली. सगळ्यांत खोशयेची गजाल म्हळ्यार सुमार 7 दशकां वाट पळयल्या उपरांत ह्या पंगडान पयले खेपे रणजी खिताब जिखलो. हें अभूतपूर्व यश खेळगड्यांच्या जायत्या वर्सांच्या सतत यत्नांचो परिणाम. पंगडाचो कर्णधार पारस डोगरा हाणें अद्भुत कुशळटाय दाखयली. ह्या जैतांत ताणें आपल्या फुडारा वरवीं म्हत्वाचें योगदान लेगीत दिलें. आयज काश्मीरचो तरणाटो गोलंदाज आकिब नबी हाच्या कामगिरीचेरूय देशभरांत चर्चा सुरू आसा. जाणें रणजी हंगामांत 60 विकेटी घेतल्यात. ह्या जैताक लागून पंगडाचे खेळगडे आनी प्रशिक्षक तशेंच जम्मू काश्मीरांतले लोक खूब रोमांचीत आसात. क्रिकेट म्हळ्यार ह्या तेजस्वी कामगिरी उपरांत थंयच्या तरणाट्यां मदीं खेळा विशीं उमेद आनीक वाडल्या. येवपी काळांत हाका लागून जायत्या तरणाट्यांक खेळा मळार देंवपाची प्रेरणा मेळटली. जम्मू काश्मीरांतल्या लोकांक खेळा विशीं व्हड आवड आसा. आतां ते व्हड खेळा सर्तीचें केंद्र जावपाक लागलां म्हण म्हाका खोस जाता. खेलो इंडिया विंटर गेम्स खातीर गुलमर्गान पयलींच आपली सुवात तयार केल्या. फुटबॉल सारको खेळूय हांगाच्या तरणाट्यां मदीं खूब आवडीचो आसा. जम्मू काश्मीरच्या खेळगड्यांची ही जैताची माळ फुडल्या काळांतूय चालूच उरतली अशी आस्त हांव बाळगतां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हांव खूबदां म्हणटां, जो खेळटा तो फुलता. पयलीं इतले लोकप्रिय नाशिल्ले खेळ लेगीत आयज आमच्या देशांतले तरणाटे आतां आपणायतात हें पळोवन म्हाका खोस जाता. उत्तर प्रदेशांतलो प्रतिभावान खेळगडो गुलवीर सिंग हाणें अशाच एका खेळांत अजापां केल्यांत. फकत कांय सप्तकां आदीं न्यूयॉर्क शारांतल्या हाफ मॅरेथॉन सर्तींत 3रो क्रमांक मेळोवन ताणें इतिहास घडयलो. 1 वरा परस उण्या वेळांत हाफ मॅरेथॉन सर्त पुराय करपी तो पयलो भारतीय खेळगडो थारलो. स्क्वॉश खेळगडी धूव अनाहत सिंग हिणें स्क्वॉश ऑन फायर ओपनांतलें व्हडलें आंतरराष्ट्रीय खिताब जिखलें. हें यश फकत 17 वर्सां पिरायेचेर तिणें मेळयलें. हाका लागून ती PSA संवसारीक क्रमवारींत पयल्या 20 मदीं सुवात मेळोवपी सगळ्यांत तरणाटी आशियाई बायल खेळगडी जाल्या. तशेंच अस्मिता एथलेटिक्स लीग विशीं लेगीत म्हाका म्हायती मेळ्ळ्या. हातूंत 8 मार्चाक बायलां दिसा निमतान जायत्यो खेळा सर्ती आयोजीत केल्ल्यो. सुमार 2 लाख धुवांनी ह्या लिगांत वांटो घेतिल्लो. देशांत जावपी खेळा परिवर्तनांत भारतांतल्या बायला शक्तीचो म्हत्वाचो वांटो आसा हें पळोवन बरें दिसता. इश्टानो, तुमी सगळ्यांनी तुमच्या फिटनेसाचेर लक्ष दिवचें असो आग्रह हांवें सदांच केला. आंतरराष्ट्रीय योग दिसाक 100 परस उणे दीस उरल्यात. संवसारभर योगाचें आकर्शण सतत वाडत आसा. आफ्रिकेंतल्या जिबुती हांगासर अल्मिस जी हे आपल्या अरविंद योग केंद्रा वरवीं योगाक चालना दितात.
हांगाच्या हेर जायत्या सुवातींनी ते लोकांक योग शिकयतात. इंस्टाग्राम कंटेंट क्रिएटर युवराज दुआ हांच्या पोस्टावेल्या म्हज्या जापेचेर तुमच्यांतल्या जायत्या जाणांनी टिप्पणी केल्या. ताणें म्हाका विनंती केली की आपल्या पित्याक हांवें सांगचें की तांणी तांची साखर उणी करची. म्हज्या विनंतीचो तांच्या पित्याचेर सकारात्मक परिणाम जाला म्हण म्हाका खोस जाता. हांव तुमकां सगळ्यांक आवाहन करतां की साखरेचें सेवन उणें करचें आनी हांवें आदीं सांगिल्ले प्रमाण आमकां खावपाचें तेलूय 10% उणें करचें पडटलें. ह्या ल्हान ल्हान यत्नांनी तुमी स्थूलताय आनी जिणे पद्दती संबंदीत दुयेंसां सावन पयस रावंक पावतले. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, एक पोरणी म्हण आसा, करत करत अभ्यासके जडमत होत सुजान. म्हळ्यार आमी जितले सतत सराव करतात तितलीच बुदवंतकाय मेळयतात. लोक जेन्ना सक्रीयपणान वांटो घेतात तेन्नाच चड बरे तरेन शिकतात. बंगळुरूंतल्या शिक्षणा कडेन संबंदीत एक असोच आगळो यत्न म्हाका कळ्ळा. हांगासर एक पंगड प्रयोग इन्स्टिट्यूट ऑफ एज्युकेशन रिसर्च चलयता. ह्या पंगडाचें खासा लक्ष हें संशोधन प्रकल्पांचेर आसा. हो पंगड शाळेच्या पांवड्यार विज्ञान शिक्षणाक लोकप्रिय करपाच्या वावरांत आसा. तांणी अन्वेषण नांवाचो एक प्रयोग केला, जाचे वरवीं 9वी ते 12वी वर्गांतल्या विद्यार्थ्यांक रसायनशास्त्र, पृथ्वी विज्ञान आनी वेलनेस ह्या सारक्या मळार नवनिर्मिती करपाची संद मेळटा. हाका लागून विद्यार्थ्यांक एक बरो संशोधन अणभव मेळटा आनी तांचे प्रकल्प उजवाडाक हाडपाक एक मंच मेळटा. इश्टानो, परीक्षा पे चर्चा कार्यावळी वेळार कांय विद्यार्थ्यांनी म्हाका सांगलें की तांकां सायन्स शिकपाची इत्सा आसा, पूण तांकां ताचो भंय लेगीत दिसता. प्रयोग पंगडान हे दिशेन केल्ले यत्न खूब तोखणायेचे आसात. ह्या उपक्रमाक लागून विद्यार्थ्यांक विज्ञानाक जोडपाची आनी वेव्हारीक रितीन कितें तरी करपाची संद मेळटा. आमी स्वता खंयचेय प्रयत्न करतात तेन्ना जिज्ञासा आनी आवड निर्माण जाता. म्हज्या ह्या तरणाट्या इश्टां मदीं फुडाराचो एक उत्कृश्ट शास्त्रज्ञ आसूं येता, कोण जाणा. इश्टानो, शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान भूतकाळ तिगोवन दवरपाचो आनी फुडाराची तयारी करपाचो यत्न नागा समाज करीत आसा. ह्या समाजांतले लोक आपल्या आदिवासी परंपरेक खूब मान दितात. हाचो तांकां अभिमान आसाच, पूण ते आपली पद्दत आधुनीक दवरतात. नागा जमातींत मोरूंग शिक्षणाची पारंपरीक पद्दत आशिल्ली. तातूंत जाणटे लोक आपल्या अणभवांतल्यान तरणाट्यांक पारंपरीक गिन्यान, इतिहास आनी जिणेची कुशळटाय दिताले. काळा प्रमाण ही पद्दत आतां शिक्षणाच्या मोरूंग संकल्पनेत रुपांतरीत जाल्या. हाचे वरवीं गणित, विज्ञान ह्या सारक्या विशयांची आवड भुरग्यांक निर्माण जाता. हातूंत समाजांतले जाणटे लोक कथा, लोकगितां आनी पारंपरीक खेळां वांगडाच जिणेची कौशल्यां शिकयतात. अशे तरेन आमचें नागालँड आपलें सांस्कृतीक दायज सांबाळून भुरग्यांचें शिक्षण मुखार व्हरता. तुमच्या वाठारांतल्या अशा यत्नांची तुमकां खबर आसल्यार म्हाका सांगात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, देशांतल्या जायत्या वाठारांनी गरमी सुरू जाल्या. म्हळ्यार उदक सांबाळपाचो आमचो संकल्प परतून सांगपाचो वेळ आयला. फाटल्या 11 वर्सांत उदक संवर्धन मोहिमेक लागून लोकां मदीं खूब जागृती जाल्या. हे मोहिमेक लागून देशभरांत सुमार 50 लाख कृत्रीम उदका साठवण संरचना बांदल्यात. आतां उदकाच्या संकश्टाक तोंड दिवपा खातीर दरेका गांवांत समाज पातळेचेर यत्न सुरू आसात हें पळोवन म्हाका बरें दिसता. कांय कडेन पोरण्यो तळयो निवळ करपाक लागल्यात. कांय कडेन पावसाच्या उदकाची साठवण करपाचे यत्न सुरू आसात. अमृत सरोवर अभियाना खाला देशभर सुमार 70,000 अमृत सरोवर बांदल्यात. पावसाचो हंगाम येवचे पयलीं ह्या तळयांची नितळसाणूय सुरू जाल्या. आयज हांव तुमकां कांय प्रेरणादायक उदाहरणां सांगपाक सोदतां. लोकांच्या सहभागान उदक संवर्धनाचें काम कितलें व्यापक जाता तें ह्या उदाहरणांतल्यान दिसून येता. इश्टानो, त्रिपुराच्या जंपुई दोंगुल्ल्यांनी आशिल्लो वांगमून गांव 3000 फूट उंचायेचेर आसा. ह्या गांवाक उदकाच्या गंभीर संकश्टाक तोंड दिवचें पडटालें. गिमाच्या दिसांनी गांवांतले लोक उदका खातीर खूब पयस वताले. निमाणे गांवांतल्या लोकांनी पावसाचो दरेक थेंब वाटावपाचें थारायलें. आयज वांगमून गांवांतल्या चड करून दरेका घराचेर छपराचेर पावसाचें उदक साठोवपाची वेवस्था आसा. उदकाच्या उणावा कडेन झुजपी हो गांव
उदका संवर्धनाची एक प्रेरणादायक देख जाला. इश्टानो, हेच प्रमाण छत्तीसगडच्या कोरिया जिल्ह्यांत एक वेगळोच उपक्रम दिसलो. हांगाच्या शेतकारांनी एका साद्या पूण प्रभावी कल्पनेचेर काम केलें. हांगाच्या शेतकारांनी आपल्या शेतांत ल्हान ल्हान रिचार्ज तळयो आनी उदका जिरवण खड्डे तयार केले आनी ताका लागून पावसाचें उदक शेतांत थांबपाक लागलें आनी ल्हव ल्हव ते जमनी भितर वचूंक लागलें. आयज ह्या वाठारांतल्या 1200 परस चड शेतकारांनी हें मॉडेल आपणायलां आनी गांवच्या भुंयगत उदकाची पातळी खूब बरी जाल्या. तेच प्रमाण तेलंगणाच्या मंचेरियाल जिल्ल्यांतल्या मुधिगुंटा गांवांत लोक एकठांय येवन उदकाचो प्रस्न सोडोवपाक लागल्यात. गांवांतल्या 400 कुटुंबांनी आपल्या घरांत उदक जिरवण खड्डे तयार करून उदक संवर्धन करपा खातीर सामुहीक चळवळ सुरू केली. हाका लागून गांवच्या भुंयगत उदकाची पातळी सुदारल्या आनी प्रदुशीत उदकाक लागून जावपी रोग खूब उणे जाल्यात. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, आमचे नुस्तेकार भाव भयणी फकत दर्याचे झुजारी न्हय, तर ते आत्मनिर्भर भारताची घट बुन्याद आसात. फातोड जावचे पयलीं दर्याच्या ल्हारां कडेन झगडून ते आपल्या कुटुंबा वांगडा देशाची अर्थवेवस्था घटमूट करपाक व्यस्त जातात. आयज अशा कश्ट करपी नुस्तेकारांचें जिवीत जायत्या तरांनी सोंपें जावपाक लागलां. बंदरांची उदरगत आसूं वा नुस्तेमारां खातीर विमो आसूं, अशे जायते उपक्रम तांकां खूब आदार दितात. हवामानाचे परिस्थितीचो दर्यांतल्या तांच्या वावराचेर व्हड परिणाम जाता हें आमकां खबर आसा. हे नदरेन तांकां तंत्रगिन्यानाच्या माध्यमांतल्यान पुराय मजत मेळपाक लागल्या. अशा यत्नांक लागून आमचो नुस्तेमारी वाठार फकत समृद्ध जायना, तर कितें तरी नवें करपाची भावना आमचे मदीं भरपाक लागल्या हाची म्हाका खूब खोस जाता. आयज नुस्तेमारी आनी दर्यांतल्या वनस्पतींच्या मळार जायती नवनिर्मिती घडपाक लागल्या आनी आमचे नुस्तेकार भाव भयणी आत्मनिर्भर जावपाक लागल्यात. ओडिशाच्या संबलपुरांतली सुजाता भुयानजी घरकान्न नाशिल्ली, पूण तिका कितें तरी नवें करून आपल्या कुटुंबाक मजत करपाची इत्सा आशिल्ली. देखून कांय वर्सां आदीं तिणें हिराकुंड जलाशयांत नुस्तें पोसपाक सुरवात केली. सुरवेचे दीस सोंपे नाशिल्ले. हवामान बदल, नुस्त्याचें अन्न वेवस्थापन, घरगुती जापसालदारक्यो ह्या सगळ्यांचो समतोल दवरप अशी जायतीं आव्हानां आशिल्लीं, पूण तिचें धैर्य अखंड आशिल्लें. फकत 2-3 वर्सां भितर तिणें आपल्या यत्नांवरवीं एक बरो वेवसाय केलो. आयज तिचें यश समाजांतल्या बायलां खातीर आशेचें नवें किरण जालां. इश्टानो, लक्षद्वीपांतल्या मिनिकोयच्या हव्वा गुलजारजी हांणी तांची काणी आमच्या भाव भयणींची अद्भुत निश्चय शक्त मुखार हाडटा. ती आदीं फिश प्रोसेसिंग युनिट चलयताली, पूण तिका दिसलें तिचे कडेन बरो कोल्ड स्टोरेज आसल्यार तिका चड बरें काम करपाक मेळटलें. देखून तिणें कोल्ड स्टोरेज युनिट वापरपाचें थारायलें. आयज हें तिचें बळगें जालां. आयज तांकां बऱ्या नियोजनान वेवसाय करपाक मेळटा. इश्टानो, आयज देशांत सगळी कडेन अशे यत्न सुरू आसात जे प्रेरणादायक आसात. बेलगावीच्या शिवलिंग सतप्पा हुद्दरा हांणी पारंपरीक शेती परस वेगळो मार्ग वेंचलो. हे खातीर तांणी पॉन्ड फार्म बांदलो. ह्या वेवसाया खातीर तांकां प्रशिक्षणूय मेळ्ळें. आतां ते आपल्या तळयांतल्यान नुस्तें विकून बरे तरेन येणावळ जोडटात. दर्यांतल्या वनस्पतीची मागणी पळोवन जायत्या जाणांनी दर्या वनस्पतीची लागवड आपणायल्या. हाचो तांकां व्हड फायदो मेळपाक लागला. नुस्तेमारी क्षेत्रा कडेन संबंदीत आशिल्ल्या सगळ्या लोकांची हांव परत एक फावट तोखणाय करतां. अर्थवेवस्था घटमूट करपाचे तांचे यत्न खूब तोखणायेचे आसात. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, समाजूच मुखार येता तेन्ना ल्हान ल्हान यत्न लेगीत व्हड बदलांची बुन्याद जाता. आमच्या देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी अशीं जायतीं उदाहरणां उजवाडाक येवपाक लागल्यांत जीं आमकां तशीच देख दितात. हालींच उत्तर प्रदेशांतल्या वाराणसींत एक प्रेरणादायी यत्न दिसलो. थंय एकाच वरांत 2,51,000 परस चड रोपांची लागवड करून नवो गिनीज वर्ल्ड रेकॉर्ड तयार जालो. ह्या यत्नांतली सगळ्यांत खाशेली गजाल म्हळ्यार हजारांनी लोक तातूंत एकठांय आयले. विद्यार्थी, सैनीक, स्वयंसेवी संस्था, वेगवेगळ्यो संस्था सगळ्यांनी मेळून हें काम शक्य केलें. एक पेड मां के नाम ह्या मोहिमेंतूय लोकांचे सहभागाचें तेंच रूप दिसता. ह्या मोहिमेक लागून देशभरांत कोट्यांनी झाडां लायल्यांत. इश्टानो,
नागालँडच्या चिझामी गांवांतल्यानूय एक बरो प्रेरणादायी यत्न उजवाडाक आयला. चिझामी गांवांतल्यो बायलो एकठांय येवन 150 परस अदीक जातींच्या पारंपरीक बियाण्यांक सांबाळून दवरतात. गांवांतल्या बायलां वरवीं चलयल्ल्या सामुदायीक बियाण्यांच्या बँकेंत हीं बियां सांबाळून दवरतात. तातूंत तांदूळ, बाजरी, मको, दाळ, भाजी आनी जायत्या तरेच्यो वनस्पती हांचो आस्पाव जाता. हो एक यत्न जातूंत गिन्यान सुरक्षीत आसा, परंपरा जिती आसा आनी येवपी पिळग्यां खातीरूय घटमूट बुनियाद तयार करपाक लागल्यात. इश्टानो, आयज संवसाराक हवामान बदला सारक्या आव्हानाक तोंड दिवचें पडटा तेन्ना अशे यत्न आमकां सांगतात की उपाय आमचे सावन चड पयस आसनात. केन्ना केन्ना आमचे स्वताचे पारंपरीक गिन्यान आनी सामाजीक यत्न आमकां सगळ्यांत घटमूट मार्ग दाखयतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आयज तुमी देशांतल्या खंयच्याय ल्हान व्हड शारांत गेले जाल्यार तुमकां एक बदल नक्कीच दिसतलो. तुमकां व्हड प्रमाणांत घरांच्या छपरांचेर सौर पॅनल बसयल्ले दिसतले. कांय वर्सां आदीं मेरेन ते फकत कांय घरांनीच दिसताले. पूण आयज PM सूर्य घर मोफत वीज येवजणेचो परिणाम देशाच्या दरेका कोनशाक दिसता. ह्या येवजणेक लागून गुजरातांतल्या सुरेंद्रनगर जिल्ल्यांतल्या पायल मुंजपारा हांच्या जिवितांत व्हड बदल जाला. तांणी सूर्य पहल वरवीं सौर उर्जा तंत्रगिन्यानाचें प्रशिक्षण घेतलें आनी 4 म्हयन्यांचो सौर PV तंत्रज्ञ अभ्यासक्रम पुराय केलो. आतां ती एक कुशळ सौर तंत्रज्ञ जाल्या. पायल एक सौर उद्देजक म्हूण आपली सुवात निर्माण करपाक लागल्या. ती लागसारच्या जिल्ल्यांनी सौर छप्पर लावपाचें काम करता आनी तातूंतल्यान तिका दर म्हयन्याक हजारांनी रुपया येणावळ जाता. इश्टानो, मेरठचो अरुण कुमार आपल्या वाठारांतले उर्जा दाता जाल्यात. हालींच अरुण कुमार हांणी दिल्लींत जाल्ल्या कार्यावळींत वांटो घेतलो आनी आपले अणभव सांगले. आपूण फकत वीज बील वाटायना जाल्यार आपली तयार जाल्ली अतिरिक्त वीज विकता अशेंय ताणें सांगलें. इश्टानो, जयपूरच्या मुरलीधरजी हांचेंय यश अशेंच आसा. पयलीं तांची शेती डिझेल पंपाचेर आदारून आशिल्ली आनी दर वर्सा हजारांनी रुपया खर्च जातालो. तांणी सौर पंप आपणायलो तेन्ना तांची शेती पद्दत बदल्ली. आतां तांकां इंधनाची काळजी घेवची पडना. शिंपणावळ वेळार जाता आनी तांची वर्सुकी येणावळ लेगीत वाडल्या. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार आतां तांचें कुटुंब निवळ उर्जे वरवीं बरें जिवीत जगपाक लागलां. इश्टानो, PM सूर्य घर मोफत वीज येवजणेचो फायदो ईशान्य वाठारांकूय मेळटा. त्रिपुरांत रियांग जमातीचे जायते गांव आशिल्ले जंय विजेची समस्या आशिल्ली. आतां थंयच्या घरांक सौर मिनी ग्रिडा वरवीं उजवाड मेळटा. थंयच्या भुरग्यांक आतां सांजवेळा उपरांत लेगीत अभ्यास करपाक मेळटा. लोकांक मोबायल चार्ज करपाक मेळटा आनी गांवच्या समाजीक जिणेंतूय बदल जाला. इश्टानो, देशांत सौर उर्जा क्रांतीची इतलीं उदाहरणां आसात. तुमी लेगीत ह्या क्रांतींत सामील जायात आनी हेरांकूय सामील करात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, दर म्हयन्याक देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान मन की बात खातीर जायते संदेश मेळटात. पयसुल्ल्या वाठारांनी आशिल्ले लोक हो कार्यक्रम कसो व्हड आवडीन आयकतात तें लेगीत ह्या संदेशांतल्यान दिसून येता. तुमच्यो सुचोवण्यो वाचतना म्हाका दिसता की हो फकत एक कार्यक्रम न्हय, हो आमच्या सगळ्यांचो एक समान संवाद जाला. तुमचे विचार आनी अणभव आमकां हो कार्यक्रम सतत सुदारपाची प्रेरणा दितात. तुमच्या भोंवतणी प्रेरणादायक कथा वांटत रावात. तुमच्या ल्हानशा यत्नाक लागून दुसऱ्याच्या जिवितांत व्हड बदल जावंक शकता. कोणाक तरी मुखार वचपाचें नवें धैर्य दिवंक शकता. हीच रेडिओची खरी शक्त. देशाच्या वेगवेगळ्या कोनशांनी बसपी लोकांक एक विचार, एक भावना आनी एक उद्देश एकवटीत करता. फुडल्या म्हयन्यांत आमी परतून मेळटले कांय नव्या प्रेरणादायक व्यक्तिमत्वां वांगडा, कांय यत्नां वरवीं जे आमकां मुखार वचपाक नवी उर्जा दितले. तो मेरेन स्वताची आनी कुटुंबाची जतनाय घेयात. भलायकेन रावात, खोशी रावात. खूब खूब धन्यवाद.